वाठारान रस्त्या लागीं ज्यो पंचायती आसात ते एरियेन मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयतात. तर तुका कितें दिसता? कचरो कचरो उडयता म्हणजे लोक आतां कितें केलां लोकांनी ज्या जाग्यार कॅमेरा लायल्यात थंय लोकांनी कचरो उडोवना. ताजे फुडें व्हरता स्कुटरीन उडयता. हांव रावतां रामनाथी सांकवार, थंय व्हाळ आसा तो फोंडेच्यान व्हाळ आयिल्लो आसा, उणीत गेल्लो आसा, समुद्रा मेळ्ळो आसा. हे व्हाळाक हाडून महालक्ष्मींतल्यान हांगा जाल्यार बिराडार रावता ते हाडून पोटल्यो हाडून व्हाळां उडयता. आनी व्हाळ कंप्लीट कचऱ्यान भरला, कोणूच विचार ना तांकां. सो CCTV लायल्ले आसा ते कॅमेरा चलोय बीन ना अशें आसा. हांगा CCTV कॅमेरा बी कांय ना. बिनधास्त उडयता. बिनधास्त येता स्कुटरीन उडयता, थंय उडोवना. हांव एकदां हांगा जर एकट्याक विचारलें, आरे बाबा हांव फोटो काडटा, हांव उडयता. जाल्यार तो परत स्कुटरीर दवरलो आनी नागेची बायपास व्हरून उडयलो. सो कचऱ्याचेर कांयच कंट्रोल ना. ना, कचऱ्याचेर कांयच करना. पंचायत फक्त ती कोण जमयता घरा पळय तो तेजेर करता. पोटल्यो व्हरता आनी कांय ना, बाकी कांय ना. हय, फोंडे आज पळोवपाक गेल्यार सगळ्या बाजाराक सुद्दां खूब कचरो आसा. आज पळोवपाक गेल्यार आज गोंयांत आमचे ट्युरिस्ट येता, पण ते कितें म्हणटा, गोंयांत सगळी कडेन कचरो, हें पळोवन खूब वायट दिसता. आनी हाकाच लागून आमकां नाना तरेचे आज डिसीज जाल्ले आसा. आज काल आमी पळयलां की डेंग्यू जाल्लो आसा खडपाबानार. एक कचऱ्या प्रकल्प पळय आसा न्ही, ते पंचायत म्हण मंत्र्यान ते ताजेर कितें तरी विचार करून ताजेर निर्णय घेवपाक जाय. तेजेर लक्ष ना. लक्ष ना अशें हांव म्हणना, पण तांकांय दिसता न्ही. फोंडे आज आमी फोंडे पळयलें जाल्यार सायडीन सामकें चलपाक येना. म्हणजे बाजारांत गेले जाल्यार तोंडां धरून आमी वचचें पडटा. स्वच्छ भारत नितळ गोंय हो नारो गोवा गव्हर्मेंट दीत आसा, पूण फोंडे एरियेन गेल्या कांय म्हयन्या पासून कचऱ्याचे ढिगारे रस्त्या लागीं मोठ्या प्रमाणात दिसून येता. गेल्या कांय म्हयन्या पासून जे फोंडा वाठारांतले जो पंचायत एरिया आसा थंयच्यान जे लोक सकाळ फुडें सिटीन कामाक वचपाक लागून येतात ते मोठ्या प्रमाणात हांगा पिशव्यांनी कचरो उडयल्लो दिसून येता. कांय पंचायती एरियेन CCTV कॅमेरा पंचायत मंडळान लायिल्ले आशिल्ले, पूण कांय तेंचे चोरयेक गेल्ले आसात, तर कांय ते CCTV कॅमेरा चलना. सरकारान ह्या कचऱ्याचेर उपाय काडपा खातीर कितें तरी कडक उपाय काडचो अशी लोकांची मागणी आसा. द वॉयस खातीर फोंडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.